कांय खाजगी हॉस्पिटलां निमणी स्टेज मेरेन दुयेंतींचेर उपचार करतात आनी मागीर तांकां गोमेकून धुकलतात। अशी कांय खाजगी हॉस्पिटलां आसा जी दुयेंती कडलो DSSYचो सगळो पयसो सोंपयता आनी मागीर दुयेंतींक गोमेकून धाडटा। वेळ पडल्यार अशा हॉस्पिटलांचेर कारवाय करतले म्हण भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे उलयला। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आयज कितें करता केन्ना केन्ना तुमकां हांव सांगता आयज कांय अशे प्रायव्हेट हॉस्पिटल आहा की मनशाक लास्ट पर्यंत व्हरता मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजान धुकलून उडयता आनी मागीर प्रेशर आमचो वाडटा कारण आमचे कडेन ICUचे बेड त्या तरेन कारण प्रेशर ते हॉस्पिटलाचेर आमी कारवाई करतले। आयज आमी क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट ॲक्ट जो हाडला ते हांव स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करपाचो आमी ठरयल्लें आसा। खंयचेय प्रायव्हेट हॉस्पिटलान ह्या तरेचे रेफरल म्हाका आयले की लास्ट स्टेजीक तुमी पेशंटाक नागयता काय लास्ट स्टेजीक तुमी पेशंटाक तुमी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान धाडून दिता तर आमी तेजेर कारवाई करतले। कोविड जर जालो प्रायव्हेट हॉस्पिटलान एडमिशन दिवंक ना तर आमी क्लिनिकल एस्टॅब्लिशमेंट ॲक्टाच्या माध्यमांतल्यान सस्पेन्शन ऑफ लायसन्स बी करपाक आमी फाटीं रावचे ना। हे सगळे गोष्टी हांवें फायलीर घालून हांवें सेक्रेटरी कडल्यान मागून घेतल्या फायल कारण आमकां स्ट्रिक्ट रावचे पडटले। सामान्य मनशाक ही सेवा गावपाक जाय। सामान्य मनाचो अत्याचार जावन उपयोग ना प्रायव्हेट सेक्टराच्या माध्यमांतल्यान आनी प्रायव्हेट सेक्टर गोंयांत तरी म्हाका जे खात्री आहा की ते योग्य तरेचे सहकार्य गव्हर्मेंटाची दिशा कितें आहा त्या दिशे प्रमाणे ते काम करतले। आसा एक दोन असे हॉस्पिटल जे रेफरल करीत रावता। म्हाजे कडेन आयल्या आंकडे खंयच्या हॉस्पिटलान आयिल्ल्या कितें जाली परिस्थिती कशें आमकां लोकांची सेवा करपाक जाय हे सगळे गोष्टी मागीर आमी पळयता की लोक म्हणटा मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजाच्यो स्टॅटिस्टिक्स पळयल्यार स्पेशली कशें वाडटा जेन्ना तुम्ही लास्ट मिनीट तांकां धुकलून दिता आनी पयलीं तांचे सगळे DDSY सगळे काबार करून आनी मागीर त्या मनशाक सांगता तूं आतां गोवा मेडिकल कॉलेजान वचून ट्रिटमेंट घे हे हांवें सांगपाची गरज ना, ही जनता सांगता म्हणून हेजेर आमकां लक्ष दिवपाची गरज आहा। DDSSY कार्ड कित्याक कारण लोकांक तेजो फायदो जावंक जाय। हॉस्पिटलान ते झिरो करून ताका बाय बाय करपाची गरज नासता। हे सगळे गोष्टी लक्षांत जे आयल्या हे आमी मॉडिफाय करपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो।